मडगांव ते कारवार रस्त्यार कांय बायकर्स बऱ्यो हायफाय दुचाकी घेवन वेगान दुचाकी चलयतात। काणकोणा रस्तो अशीर आशिल्ल्या कारणान अपघात घडूं येता। म्हणटकर थळाव्यांनी ह्या संदर्भात काणकोण पुलिशेन कागाळ केल्यार 3 वर्सां जाली, मात हाचेर कसलीच कारवाय केल्ली ना। दुसरे फावट दुचाकी स्वार जर परत ह्या रस्त्यान आयल्यार काणकोणकार रस्तो आडायतले म्हण थळावे सांगतात। RDX Goa bureau report. तुमी केन्ना कंप्लेन केल्ली हेंचेर? हांवें 5/3/2014 तांचेर कंप्लेन केल्ली। आतां जवळ जवळ 3 वर्सां जालीं, पूण अजून कांय पुलिसाची एक्शन ना आनी कित्याक हे लोक एक्शन घेना ती म्हाका कांय कळना अजून। प्रत्येक शेनवारा किंवा आयतारा हे व्हडले व्हडले गाडी घेवन श्रीमंत बापायले भुरगे ह्याच्यान रफ रायडींग करतात। कसली गाडी? टू व्हिलर तांगे हायबुजा बी बरी हाय क्वॉलिटी टू व्हिलर गाडी हो आनी खूब स्पिडीन वतात। जावं बाजार जावं कॉलेज आसूं ते खंयच पळयनात। हाजे पयलीं एक टू व्हिलर मारून आंगले कॉलेजी कडेन एकटो मेल्लो आसा, पूण ते अजिबात कॅर करनात। आनी कॉलेजीची भुरग्यां सुटपा टायमार किंवा स्कूल सुटपा टायमार इतली स्पिडीन बाजारांतल्यान वतात, पूण ताचेर पुलीस कांयच एक्शन घेनात। कितली गाडी एक बरोबर येता? एक बरोबर जवळ जवळ 6 ते 7 गाडी आसतात आनी ते सगळे जॅकेट बिकीट घालून फूल सेफ्टी येतात, पूण वाटेवयल्यान चलून वता तांचें कितें? पूण पुलीस कितें करतात, बारीक मनीस जर कोणी फास्ट गेलो विदावट हेल्मेट गेलो ताका रोखडो आडयतात, फायन मारतात, पूण हे मोठे मनशां बापायले भुरग्यांक अजिबात आडयनात आनी तांचेर कारवाय बी करनात। म्हजे काणकोण पुलिसां कडेन मागणी आसा की हे जे रायडर येता रफ रायडर तांचेर जाता तितले बेगीन कारवाय करची आनी तांकां मॅक्झिमम फायन मारची। केन्ना केन्ना येता खंयच्या दिसाक? शेनवार किंवा आयतारा येतात चडशे मॅक्झिमम। सो आतां तूं लोकल्सांनी तशें कितें तुमी ठरयलां पुलीस एक्शन घेयना जाल्यार कितें करपाचें? आमी आतां तुमकां बायट दिल्या ताजे प्रमाणे समज जर पुलीस कितें एक्शन घेतात जाल्यार ओके, ना जाल्यार आमी काणकोण फूल रोड हाडून तांकां आमी आडोवन दवरतले आनी पुलिसे कडेन दितले अशें म्हूण ठरयल्लें आसा। कोण त्या रायडरां? रायडरां। आनी हांगचो मेन म्हळ्यार कितें जाला, NH 17 highway आहा तो सामको बारीक आसा आनी सगळीं लोकांली घरां स्कुलां बिलां रस्त्याक तेकून आसात, पूण हे रेस मारत वतात। समज जर कोणी बायल मनीस जाणटो दादले बिदले कोणी रस्त्यार आयले जाल्यार तांकां उडोवन वचपाची तांची तयारी आसा आनी तांचेर कोणूच एक्शन घेना। हे गाडयान तशें एक्सिडेंट जाल्ले पर्तगाळ? हय, पर्तगाळ एक एक्सिडेंट जाला। इवन एकटो गाडी मारून नावेलीचो भुरगो काजुरका गाडी मारली आपले आपले सेल्फ एक्सिडेंट आनी तो थंय जाग्यारूच मेल्लो। आमी ताका आमीच काडला ताका भायर, पूण तांचेर अजून एक्शन कित्याक घेना म्हाका कळना। खंयची कंपनी अंडर ते अशी येता रेस येता? ना, ते पयशकार बापायले भुरगे तांकां पयशांची मस्ती मारिल्ली आसा आनी ती मस्ती जिरोवपाक ते आमचे वाटेन परपर येतात। पयलीं ते मडगांव टू पणजे वताले, पूण पणजेकारांक खंय तरी वाटेर आडयले तांणी आतां मडगांव टू कारवार रेस मारपाचो धंदो स्टार्ट केला आतां।